नमस्कार गोंयकारां, हांव उमाकांत RGP दाबोलीम टिमीच्यान. आज सांगपाचो विशय म्हटल्यार RGPचो अध्यक्ष मनोज परब. लोक म्हणटात आयज तो एग्रेसीव उलयता, एग्रेसिवाची गरज ना. एग्रेसिवाची गरज ना कशी? एग्रेसीव जर तो उलयना जाल्यार गव्हर्मेंटाक जाग कशी येतली? जे गव्हर्मेंटाचे बॉडीज आहा, जावं पंचायत, जावं म्युनिसिपालिटी, जावं आनी कितें डिपार्टमेंट्स आसा, हे जे डिस्ट्रक्शन करपाक लागल्या जाल्यार तेजेर तेणें आवाज उठयलो जाल्यार हितून वायट कितें आहा? एग्रेशन हे प्रत्येक मनशाक आसता. थोडे जे विकून दिता आपल्याक, ते आपले एग्रेशन लिपोवन दवरता. आयज मनोज तितलो ना, तो खंयच आपल्याक हें करून दिना, तेका लागून तो एग्रेशनान उलयता. तेका राग आसा, तेका गोंयचो मोग आसा. हें जण एकल्या कडेन आसपाक जाय. आयज आमी सुद्दां म्हणटा, आयज दाबोलीच्यान हांव उलयता म्हटल्यार आमी सुद्दां म्हणटा की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन मनोजा असलो मनीस जाय. जर तर मनोजा असलो मनीस जालो जाल्यार हो रुलींग गव्हर्मेंट आसा तो आपली डिक्टेटरशीप ही करची ना. आमी मागता की बाबा मनोजा असलो मनीस प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवपाचो, जाल्यारूच कितें तरी कंट्रोल जातलें. आनी आतां फुडार आसा तो RGPचोच आसा. लोकांक गोंयकारांनी समजोवपाक जाय, मनोजाचें एग्रेशन म्हणून तुमी हें करूंक जायना. मनोजाचें एग्रेशन इम्पॉर्टंट आसा, कित्याक लोकांक नाल्यार जाग येवची ना, लोक सुशेगाद रावतले. सो सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की RGPक सपोर्ट करचो, मनोज परबाक सपोर्ट करचें. एग्रेशन कांय ना, तो बरो खूश आसा, तो आमचे कडेन बरे तरेन वागता. मेन आमकां RGPन जॉयन जावपाचें कारण म्हटल्यार हे मनोज परबूच. आयज आमी तेजे व्हिडियो पळोवन तो मिटिंगेक बी उलयतालो, जावं प्रत्येक तेजी हें आसा, सांगणें आसा की बाबा गोंयकारांनी एकठांय येवपाचें आनी गोंय वाचोवपाचें. ह्या कारणाक लागून आमी तेजें आयकून आमी आयज फुडें सरल्या. आयज RGP बरोबर आसा आमी. सो सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की मनोजा बद्दल कांय हें करचें न्हू, आमी RGPक सपोर्ट करया आनी फुडें सरुया. देव बरें करूं.